सगळीं उबी रावया. तेर्साच्या मागण्याक आमी सुरवात दिवया. पवित्र कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोत मानता देवाक, सोर पृथ्वीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मोरयेताय जल्मलो, पोंस पिलाताका काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तर जिव्यांनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्ताचो एकटार, पातकाचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारये, कृपेन बोलिले, सुर्वेस पोर तुजे ताय आसा, अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये, कृपेन बोलिले, सुर्वेस पोर तुजे ताय आसा, अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये, कृपेन बोलिले, सुर्वेस पोर तुजे ताय आसा, अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. बसुया. आमी नियाळया अर्काचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, सोम जेजू क्रिस्त आपलेच पदवीन तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारये, कृपेन बोलिले, सुर्वेस पोर तुजे ताय आसा, अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये, कृपेन बोलिले, सुर्वेस पोर तुजे ताय आसा, अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये, कृपेन बोलिले, सुर्वेस पोर तुजे ताय आसा, अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये, कृपेन बोलिले, सुर्वेस पोर तुजे ताय आसा, अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये, कृपेन बोलिले, सुर्वेस पोर तुजे ताय आसा, अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये, कृपेन बोलिले, सुर्वेस पोर तुजे ताय आसा, अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये, कृपेन बोलिले, सुर्वेस पोर तुजे ताय आसा, अस्तरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये, कृपेन बोलिले, सुर्वेस पोर तुजे ताय आसा, अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारिये, कृपेन बोलले, सुर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारिये, कृपेन बोलले, सुर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, भोगोस आमकां, निवार आमकां एम कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गार आत्म्याक भोव करून तुका गरज आसतल्यांक. दुसरो मिस्तेर. सोम जेजू क्रिस्त जिवन जातोच 40 दिसांनी पोरजोळीत जावन स्वर्गार चडलो. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मोरी कुरपेन बोलवली, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मारिये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरी कुरपेन बोलवली, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मारिये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरी कुरपेन बोलवली, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मारिये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरी कुरपेन बोलवली, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मारिये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरी कुरपेन बोलवली, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मारिये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरी कुरपेन बोलवली, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मारिये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरी कुरपेन बोलवली, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मारिये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरी कुरपेन बोलवली, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मारिये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरी कुरपेन बोलवली, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मारिये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरी कुरपेन बोलवली, सर्वेस्पोर तुज्या तांयसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मारिये देवाची माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, भोगोस आमकां, निवार आमकां एम कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गार आत्म्यांक भोव करून तुका गरज आसल्यांक. तिसरो मिस्तेर. सोम जेजू क्रिस्त स्वर्गार वेतोच पाठयलो पवित्र आत्म्यांक सेनेकाल म्हणले सुवातीर जुंय आंकवार मरी आनी आपोसल आसले. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारये कृपेन बुलले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये कृपेन बुलले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये कृपेन बुलले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये कृपेन बुलले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये कृपेन बुलले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये कृपेन बुलले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये कृपेन बुलले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये कृपेन बुलले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये कृपेन बुलले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारये कृपेन बुलले सुर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली व्हर स्वर्गार आत्म्यांक भोव करून तुका गरज आसतल्यांक. चवथो मिस्तेर. सोम जेजूच्या मरणा उपरांत आंकवार मरयेक साबार वर्सांनी कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मोरे कुरपेन बोलवले सर्वेस पोर तुजे थांय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरे कुरपेन बोलवले सर्वेस पोर तुज्या थांय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस पोर तुज्या थांय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस पोर तुज्या थांय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भागीवत मरिये देवाची माये आमा पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नोमान मोरये कुरपेन बोलवले सर्वेस पोर तुज्या थांय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलवली सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलवली सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलवली सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलवली सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलवली सर्वेस्पोर तुज्या थांय आसा. ओस्तोऱ्या मोदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवत मरिये देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, भोगोस आमकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, व्हर स्वर्गार आत्म्याक, भोव करून तुका गरज आसतल्यांक. पांचवो मिस्तेर. पवित्रित्वेन आंकवार मरेच्या मस्तकार मुकूट घातलो आनी केली तिका स्वर्गार आनी संवसाराची राणी. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तुशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तुरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सुर्वेस्पोर तुजे थांय आसा. अस्तोरे मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्योन ती मरे देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू, भोगोस आमकां, निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली व्हर स्वर्गार आत्म्यांक, भोग करून तुका गरज आसलेल्यांक. उबी रावया. नमान राणये, काकुतीचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवसो. आमी पदेशी वेचीं बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणांत सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोणवाले दुलोब अखबार मारये. ह्या पदेसो उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवत देवाची माई, आमचे खातीर माग. जेजून वाचायलां तें आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या दयाळ बापा, सांडलोल्यांक सोदूंक तूं आयलाय. ह्या संवसारांत आमचें जिवीत जियेत आसतना मारयेचे विनवणेन भायर आयलोल्यांक, सोडलोल्यांक आनी सांडलोल्यांक सोदूंक आमकां आयतें काळीज आनी मन दी. हें आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसुया. मिसांत वांटो घेवंक आमची तयारी करुया. सुरवातेक गीत करुया. देवा मुखार उबो रावच्याक एक तें. देवा मुखार उबो रावच्याक आमचे मदल्या फावो कोणाक, फावो नासता तुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्यात. फावो नासता फुक्या मोगान देवान आमकां एकठांय केल्यात. ताचें उतर कानार पडत जाल्यार जिवो कोणूच उरत. काशा उलयतलो कशा आमकां जिवी करच्याक आयज देव आमचो उलयतलो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, मिसाचे भेटींत आमी वांटो घेतना आनी केरीत भाशेन ह्या नवेनांत आमी वांटो घेतना जेजू आमकां आपल्या विंगींत आमकां आपयता. एक एक नवेन जावन आसा जेजूचीच मोगाची वेंग आमकां. ह्याच आंवड्यांनी ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना जायते पावटी आमी आमच्या मोगाळ जेजूचे रोखमान केल्यात, एकामेकाचे रोखमान केल्यात. सांडलेल्यांक दुखवलेल्यांक आमी आदार दिवंक ना, आलाशिरो दिवंक ना, वेंगोवंक ना. जेजूचे बरे गवाय आमी जावंक ना आनी दुसरी आमच्यो चुकी ओडकून घेवन बोगसणें मागूंक तयार जावया. सगळीं दुखेस काळजान म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यवंती सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगल्या देण्यांचो रचणार आनी दोनी. तुजे असल्या दोन्यांची चाकरी करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी साचवंत सूख. देखून तुजे भक्तींत आमकां सदांच संतोष मेळोसो कर आनी दुखवलोल्या सवें सोडलोल्या सवें तुका पळोवंक आनी तुका गवाय दिवंक आमकां कृपा आनी बळ दी. आमी मागता आमच्या स्वामया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियात आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनां. आमेन. प्रकासनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जुवावान म्हज्या दर्शनान अशें पळयलें, स्वर्गाचें दार उक्तें जालें आनी तुरतुरे सारको सादवतलो जो ताळो ताणें हांवें आदीं आयकल्लो ताणें म्हाका सांगलें, हांगासर वयर ये आनी फुडाराक कितें घडटलें तें हांव तुका दाखयतलो. रोखडोच म्हजेर आत्म्याचो भार आयलो. थंय स्वर्गार एक शिवासन आसलें आनी ताचेर कोण एकलो बसलोलो. ताचें मुखामळ एका जिगजिगीत माणका परी आनी एका तांबड्या मोतया वरी झगझगतालें. सोदरे भोंवती माणका सारकें लोकलोकीत एक दोंडुबाल आसलें. ह्या शिवासना भोंवती 24 सोदऱ्यो आसल्यो आनी तांचेर धवे न्हेसलोले एक तकलेर भांगराचे मुकूट घालून बसलोले 24 जाणटे आसले. शिवासना थावन भायर सरताली जोगलावणी आनी गडगड्याचो आवाज. शिवासना मुखार 7 पेटलोले दिवे जळटाले, ते देवाचे 7 आत्मे. सोदरे मुखार सुर्याकांता इतलो धवो कंवचेचो सोमदीर कसो आसलो. सोदरेच्या माजार आनी भोंवती फाटल्यान आनी फुडल्यान जायत्या दोळ्यांच्यो 4 जिव्यो रचना आसल्यो. पयली रचना एक शींव कसो दिसतालो, दुसरी एक पाडकुलो कसो, तिसऱ्याक एक मनशाचें तोंड आसलें आनी चवथी रचना एके उक्ते गोणी वरी दिसताली. चारूय जिव्या रचनाक एक एकल्याक 6 पाकोटे आसले आनी ताणें आनी तांकां 6 भोंवती भायल्यान आनी भितरल्यान खूब दोळे आसले. दीस आनी रात थांबनासतना त्यो रचना गायताल्यो, पवित्र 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 सर्वेस्पोर देव सोर पदवेदार, तो आसलो, तो आसा आनी तो येवचो आसा. जितले पावटी त्यो रचना सोदरेर बसला आनी सदां सर्वदा जियेता ताका मोहिमेची स्तुतीची आनी दिनवासनेची गितां गायताल्यो, तितलेय पावटी 24 जाणटे सोदरेर बसलाय, तांच्या पांयां पडटाले आनी सदां सर्वदा जियेता ताची पुजा करताले. आपले मुकूट सोदरे मुखार उडोवन ते म्हणटाले, आमच्या सर्वेस्परा देवा, तुका फावो स्तुती पदवी आनी मोहिमा, कारण सगल्यो वस्तू रचलाय तुवें आनी नासलें तितलेंय तुजे कुशे वरवीं जल्माक आयलें. देवाचें उतरें. आमचो जबाब पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. म्हणुया, पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाचे पदवेन बांदलोलें मळब पळोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. देवाची व्हडलीं वर्ती कर्तृत्वां नियाळून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाची सोर नाशिल्ली मोहिमा समोरून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. शिंगां गाजोवन विणे किनोऱ्यो वाजोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. घुमट धरून खुशालकायेन बोरकोटून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सोतार धरून वेणू गाजोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. सणसणीत टिणटिणीत कांसेलाचेर सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवान तुमकां जीव प्राण दिला सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe Zoe. Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe Zoe. हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात, तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवचीं म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe Zoe. Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe sorvespora, Zoe Zoe. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मादेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. दोंगरावेलो देंवल्या उपरांत लोकांची उरपंची ताचे फाटल्यान गेल्यो. तेन्ना एका कोडकारान लागीं सरून ताका नमान केलो आनी म्हणलें, सायबा, तुका जाय जाल्यार तुज्यांनी म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तारून ताका लायलो आनी म्हणलें, वय, म्हाका जाय, तो नितळ जाव. आनी त्याच वेळार तो कोडांतलो नितळ जालो. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, पळय, हें कोणाकूच सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय आनी तांकां हें सोद तावें जावच्या मोयजेसान फॉर्मायल्लें दान दी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबां भयणीनो, जायत्या उपायां वरवीं जेजू आमचो मोग करता आनी आपलो हो मोग आमकां उगडापो करता. तरेक तरेच्यो गोंड्यो खुणा देवाच्या मोगाच्यो खुणा जावन जातात आनी एक मोगाची व्हडली खुणा म्हणल्यार एका एका नोवेनांत वांटो घेवप. कित्याक एका एका नोवेनांत बारीकसाणीन आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ करता. देवाचें उतर आमी कशें जिवंक जाता ताचेर आमी दान मोन घालता आनी ह्या देवाच्या उतरांतल्यान जेजूचे गोवाय जावंक जेजू आमकां आपयता. पूण आपल्या गोवाय जावंक सोंपें न्हय हें जेजू जाणा आसलो आनी ह्याच खातीर हें देवाचें उतर आपलें उतर आमी जण एकल्यान जीव आपलीच पवित्र कूड आनी रगत तो आमकां दिता. पळोवया आजच्या दिसाक नियाळुया, बरोबर नियाळुया हें देवाचें उतर आयज आमकां कितें शिकयता. सांडलेल्यांक सोडलेल्यांक तूं पाव आनी म्हजो गोवाय जाव. काय बरो उलो जेजून आपल्या जिवितान केलें. आयच्या शुभ वर्तमानान बरी शिकोवन आमच्यांनी जिवंक जाता, आमच्यांनी जिवंक जाता ती शिकोवन जेजूचे कृपेन आनी आदारान आनी सांगातान जिवंक जातेली शिकोवन जेजू आयज आमकां शिकयता. शिवर्तमान म्हणटा दोंगरावेलो देंवल्या उपरांत लोकांच्यो उरपोंजी ताचे फाटल्यान गेल्यो. एक दोग जाण न्हय, टॅक्सीस बाराशीस थोडो लोक उरपोंज बरें उतर उजार केला, बीग क्रावड. जशें आमी आमकां कोल नाका गोंयान ओरीस जोमे जाय तो लोक एकठांय, तेच भाशेन जेजू फाटल्यान उरपोंज वेताली. तरेक तरेचीं कारणां तांची, जेजूच्या मोगान ती पडलेली, जेजूक आदार दिवंक सोदताली, जेजूचो आदार घेवंक सोदताली. थोडीं जाणां जेजू वयर ताची शिकवण तांकां बरी लागताली, थोडीं जाणां म्हणटालीं तो एक प्रवादी. पूण लोक उरपोंज जेजू फाटल्यान वेता. पूण कितें जाता, एक कोडकार लागीं सोदता. कोडकार म्हणल्यार कोण, ताचो एस्ताद कितें आसलेलो. कोडकार म्हणल्यार एक केरीत भाशेचें दुयेंस जे मनशाक बेसूरवाणो करता, मनशाक मरणाचे तोंडेर पावयता, मनीस कसो उरो ना. हें कोड फुटलेलो मनशाक गोची सोडून दितात, इश्ट सोडून दितात, फामील सोडून दिता. असले कोड जालेल्या मनशांक जेजूच्या काळार ते आपल्या तोबूंत दरी नासली, आपल्या गांवच्या भायर घालताली. तांणी जेवण खाण मिरमिऱ्याचें जिवीत कांयच परामोस ना. पिंजलेले आंगावली ती घालताली, पयस उबी रावताली. जशी आमी आतां बसल्या सो आत पयस, तांणी केंस सोडूंक जाय आसलेले, तांकां वास येतालो आनी लागीं सरल्यान तांणी बोवाड मारूंक जाय आसली. हांव कोड फुटलेलो मनीस, हांव कोड फुटलेलो मनीस. पूण हो कोड फुटलेलो मनीस जेजूक मेळूंक येता. कसो तो मेळूंक येता, काय बरी ताची चाल ह्या कोडकाराची. शुभ वर्तमान म्हणटा लागीं सरलो आनी ताका नमस्कार केलो. सायबा, ह्या संवसारांत आनी म्हजो कोण ना, तूंच जावन आसाय म्हजो दोनी, तूंच जावन आसाय म्हजो सरवंडार. आमी कोणाकूच नमस्कार करिना, आमी कोणाकूच सरपट सरपट पडना. जाका आमी वळखता ताका पदवी आसा म्हूण जाणाव, तेन्ना आमी सरपडटा, तेन्ना आमी दिमी घालता. हो कोडकार जेजू मुखार येता आनी सरपडटा. समाजाचे कायद्या तो मोडटा. जें ताणें डिस्टन्स सांबाळूंक जाय आसलेलें तें डिस्टन्स सोडून दिता आनी आपल्या जिविताचें समर्पण जेजू करता. सायबा, तुका जाय जाल्यार तुज्यांनी म्हाका नितोड करूंक जाता. आनी जेजूची चाल आमी पळयता. जी पोरजा ताचे फाटल्यान वेताली ती जेजूच्या ती नाच जाली जेजूच्या मनांत काळजान. ती पोरजा सांडली. एका गरजेवंत मनशाक जेजू आपणा लागीं घेता. ती पोरजा थंयसरूच उरली. ह्या कोडकाराक जेजू लागीं घेता. व्हडली कोरणी त्या काळार कोडकाराक लागीं घेवप आनी जेजून हात लायला ते भाशेन हात लावप एक व्हडली व्हडली खुणा तांच्या शास्त्रा प्रमाणे जेजूच्यान करूंक जायना आसलें. पूण तरी आसतना जेजू ताका लागीं घेता, ताका बरो करता. पूण ताका एक सांगता, कोणाकूच सांगू नाका, कितें सांगू नाका, तुजी व्हडविकाय दुसऱ्या मदें नाका. हांव आतां बरो जाला, तुमी कोडान आसात, जेजून म्हाका बरो केला, तुमकां बरें करूंक ना, तुजें गर्व नाका, हांव बरो म्हूण जेजून म्हाका बरो केला, म्हाका पातोक नाचलेलें म्हूण जेजून म्हाका बरो केला, हें लोकांक सांगू नाका. मोगाच्या बाबा भयणी न्हू, आमकां एक विचार येतलो, जेजूक जर इतली पदवी आसलेली दुसऱ्या कोडकारांक कित्याक बरें करूंक ना? जेजूक तर इतली पदवी आहा आयच्या काळार जाल्यार सगल्या मनशांक तो कित्याक बरें करिना? आमी जेजूच्या फाटल्यान वेता, आमच्या मनशांक कित्याक जेजू बरो करिना? आमकां कित्याक बरो करिना? जेजूचें काळीज मोगाचें काळीज. एका कश्टांतल्यान पुर्यान ताचो मोग कोण भाशेन आमी करूंक जाता तें जेजूक तावया. केन्ना मनशाच्या जिवितान आलाशिरो हाडूंक जाय ही ताची येवजण. जेजूच्या काळार सगल्यांक कोडकारांक जेजून बरें करूंक ना. जेजूच्यो करण्यो मोगाच्यो करण्यो. आमच्या जिवितांत दूख पुर्यान येता तेन्ना जेजूची करणी ती आमी कितें करुया? कोडकारान केलां तेंच आमी करुया. पयले सुवातेर जेजू आमचो मोग करता हें आमी ओळखून घेवया. दुसरें म्हणल्यार जेजूचे पदवेक शीम आनी मेर ना, ताचे सरशी हांव वेतलो, तोच जावन आसा म्हजो आलाशिरो, ताचेच बोगलेक हांव सरपडटलो. इल्लो भावार्थ रचून हाडुया आनी जेजूक वेळ दिवया. कोडकारा भाशेन आमी जेजू सरशी येवंक वेळ करुया. आमकां आनी दुसरो आलाशिरो ना. आकांताच्या वेळार जेजूच जावन आसा आमचो आलाशिरो. आनी आयच्या काळान कोण ह्या समाजाक जेजू जातलो? सांडलेल्यांक सोडयलेल्यांक जेजूचो मोग कसो पावतलो? जेजू सांडलेल्यांक सोडलेल्यांक तुजे वरवीं, म्हजे वरवीं, आमचे वरवीं पावंक आशेता. आमचे चिंतचे बदलेक, आमच्योच गरजो घेवन, आमचो भार घेवन भोंवचे बदलेक आमी आमचे सोदशिली भायर सरुया आनी जेजूचो रुपकार जावन सांडलेल्या आनी सोडयलेल्यांक आलाशिरो दिवया. आलाशिरो आमच्या कुर्न्यांनी, आलाशिरो आमच्या काळजान, आलाशिरो आमच्या भावनांनी आनी आमच्या मनान. अशें करीत तर हें म्हजें नवें, तुजें नवें, आमच्या सगल्यांचें नवें फोडाबरीत जावन एक आमच्या जिविताची देणे आमी जेजूक दिवंक पावतली. उबी रावया. देवाच्या उतराची नियाळूंक एकदम सोंपें, पूण त्या जिवितान जिवंक आमकां जेजूचो आदार जाय, जेजूचें बोड जाय. थोडेच आमच्या मागण्यांतल्यान हेंच बोड, हीच कृपा, हीच गरज उगडापी करुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. समेस्त क्रिस्ती पोरजेक एकसारकी लेखूंक विशाल मन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासात मागता बापा, आमकां दोये आयकून घे. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. धर्माक, जाती काती वो हेर कारणांक लागून वेगळोचार करिना जावंक, पूण समेस्तांक बरेपण दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोये आयकून घे. आमच्या जायत्या बाबा भयणांक आमी आमच्या जिवितांतली आनी फामिलींतली भायर आयल्यांत. आमी आमचें जिवीत बदलून समेस्तांक वेंगोवंक आमकां आयतें मन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोये आयकून घे. ह्या मिसांत वांटो घेतल्या पासत मागुया. आमी सगल्यांनी एकामेकाक मनीसपणाच्या नात्यान एकठावंक जेजू सोडवणदाराचे गोवाय आमी जावंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोये आयकून घे. बोस सोर्गींच्या बापा, तुजी शिकोवण जिवंक आमकां खुशी आसा, पूण आमकां तुजें बोड जाय. थोडेच ह्या मागण्यांतल्यान आमचो आवडो तुजे मुखार आमी दवरला, तो तुज्याच बरेपणान शार्ती पावय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. दादा तयारी वेळार गीत करुया. तुकाच बापा सी 38. म्हजें सूख गे, म्हजें दूख गे, तळमळे ह्या दिसाचे, भाव भयणाची चाकरी करून कुशालकाय तुजी वांटूं. तुकाच बापा सर म्हजें, म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून. मोगाड बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी कोरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडूं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. आनी सांडलोल्या आनी सोडयलोल्यांक सोडलेल्यांक आमचो आलाशिरो दिवंक आमी आयती जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशा आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर काणयांनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलें. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपल्या हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचें जैत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दलबणांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंच स्वर्गी तुका, उंच स्वर्गी तुका, उंच स्वर्गी जय जय सर्वेस्पोराचे नामी येता ताका जय जय. उंच स्वर्गी तुका, उंच स्वर्गी तुका, उंच स्वर्गी जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवी आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तेपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप आमच्या गवणी बापाक, एमिरेतस राहुल आमच्या आदल्या गवणी बापाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान तेय आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोळजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची, हांगा हाजीर आसलेल्या आमच्या सगल्या भावा भयणांची, आमच्या तरणाट्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजेरूच सदांच आमी पातयेवंक आमकां तुजी कृपा दी. आमचे खातीर वावुरतल्या समाजांत सगल्या भावा भयणांक राख आनी सांबाळ. आंकवार माई देवाची माये सांगात तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्म दिता आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सोगत्या भोगता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाताक, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. जेजून आमकां एकूच मागणें शिकयलां, बरें मोगाचें मागणें. आमच्या बापाचो मोग आमी चाकून घेवंक आदार दितले मागणें, हेंच मोगाचें मागणें आमी सगळीं एकाच ताड्यान सकाच ताड्यान बरोबर आमी भेटोवया. म्हणून आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमी आमची चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे ज्ञान आमी बरबशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणा. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. सोगटी मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटात. शेळीच्या जेवणाक आपोवणें आसात ती आमी जण एकली सुभागी. तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बसुया. जेजूक आमच्या काळजांनी घेवंक तयार जावया. जेजूक सांगुया, जेजू तूं म्हज्या काळजांत यो. जेजू बऱ्या गवड्या, जेजू स्वादीक बोल्या, स्वर्गीता तूं देवलोय, सोडूं म्हाका आयलोय, पळय हांव ती शेळी तुका चुकोन गेल्ली, तुजे थांय व्हर म्हाका, पयस सरून सोडनाका, पळय हांव ती शेळी तुका चुकोन गेल्ली, तुजे थांय व्हर म्हाका, पयस सरून सोडनाका. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. ह्या संस्कारांतल्या जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फर्मायलां. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडोय म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बसुया. तुमकां पळोवन केरीत भाशेन वाडटेल्या तरणाट्यांक पळोवन आमी खूब खुशाल. आमच्यांनी तुमकां कांय दिवंक जायना, पूण आमच्यांनी तुमकां जेजू सरशी येवंक आनी जेजू सांगाताक रावंक वाट दाखोवंक जाता आनी वाट तांकून तुमी आयल्यान. असले तुमकां आनिकूय सोयीक आमी रचून हाडटले. हांव मातशें सकाळच्या 6:30 वरांचेर येवंक पडटलें. हे तरेन जायते फावटी जेजूच्या पांयां सरशी येवंक तुमकां सोयीक चान्सीस आसतले. आमच्या वॉलंटियर्सांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. बेगिनूच आयिल्ली सगळी सेवा दिवंक देव बरें करूं. जेजू तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमचें नोवेन 6:30 7:30 सकाळी आनी सांजे 5:30 वरांचेर तेच आनी मीस आनी मिसाचेर सेरमांव हें आमचें GCTV हाचेर टेलिकास्ट जाता. आयज तुमी आयल्यान फाल्यां घरा लागीं टिवीचेर पळोवन नोवेनांत वांटो घेवचो, दुसऱ्यांकूय सांगात. तशेंच यूट्यूब आनी फेसबुकाचेरूय तें येता. परबेच्या दिसाक मिसां 6:30 8 9:30 हाची आमी बारीकसाण तुमकां दीत रावतले. सोनवाराक आमी मीस सुरू करतले 5:30 वरांचेर. तेर्स आसचो ना म्हणटच तुमी तयार जावचे ह्या खेरीत मिसान वांटो घेवंक. आमची गज बंद आसलेली पूण आमचें ऑफीस उक्तें आसलेल्यान उदाहरण म्हणून इगोर्जेक आदार दिला. टेलन फेर्नांडीस 2500 रुपया, जुझे जोएल फेर्नांडीस 5000 रुपया, रेगन रॉड्रिगीस 10000 रुपया, फिलोमेना आर्कांच 3000 रुपया, साल्वादोर डायस 2500 रुपया, क्लेवन मेलो 5000 रुपया, जोसुआ पेरेरा 10000 रुपया, फिलू पेरेरा 5000 रुपया, एक बरो देखणार 3000 रुपया. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी जेजूचो आशिर्वाद आमी तांचेर मागता. सगल्यांक तुमकां एक बरी खुशालकायेची रात आनी फाल्यांचो दीस आमी हांव येता. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, सांडलेल्यांक सोडलेल्यांक आलाशिरो दिवंक जेजूच्याच नांवान तुमकां धाडटा. जेजू तुमचेर घेयात आनी म्हजे शीस जायात. कित्याक हांव शांत आनी खालत्या काळजाचो. प्रार्थुया. सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, आमच्या दयाळ बापा, तुज्या मोगाच्या पुताक सोगटा सर्वांचो सरवंडार तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगली रचना सुपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुजी खुशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सोडयलोली सगली रचना तुजी सेवा चाकरी करूं आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पावूं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. देवाचो आदार आसूं आमचे ताय सदांकाळ. बसुया. वायट करतल्या मोगान वेगून भोगसण्याचे संबंद जोडून दुस्मानकायो सगळी सोंपून शांती समाजांत पसरावून जेजू सोडवणारा उर्बा कोणाय तुंदी म्हाका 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 जाती काती सोडून दिवन आमचे मदें एकचार बांदून हेराय धर्माच्या मनशां कडेन संवाद संदान जोडून घेवूं जेजू सोडवणारा उर्बा कोणाय तुंदी म्हाका जेजू. तुजी खुशी सदां पाळूं म्हजेंच जिवीत नवें करूं सदांच तुका चिकटून रावूं.